नमस्कार. सडेतोड नायक कार्यावळींत तुमकां सगळ्यांक येवकार दिता. आमी आयज गोंयच्या पंचायत वेंचणुकां संदर्भात उलोवपाचे आसात. पंचायत वेंचणुको फुडें वतल्यो, त्यो आतां जुनान जातल्यो अशे तरेची घोशणा आज सरकारान केल्या. अशे तरेची जेन्ना पंचायत इलेक्शन फुडें वचपाची घोशणा करतात तेन्ना ती कोणें करप? ती सरकारान करप काय स्टेट इलेक्शन कमिशनान करप? पंचायत इलेक्शन फुडें धुकलपाची कारणां कितें? अशे तरेची फुडें धुकलप बरोबर काय कितें? अशे तरेचे आमचे कडेन प्रश्न आसात आनी आमी चर्चा करतात पंचायत इलेक्शनाचेर. आमचे कडेन पंचायती संदर्भातले एक तज्ञ आसात, सोतेरबाब डिसोजा. सुकूर पंचायतीचे जे आदले पंच आसात ते भायर तांणी पंचायती संदर्भात खूब अभ्यास केल्लो आसा आनी आतां थोड्याच वेळान आमकां जॉईन जावपाचे आसात प्रेमानंद बाब म्हांबरे, जे चोडणचे आदले सरपंच आसात. कितलोसो वर्सां सरपंचाचो तांकां अनुभव आसा. तर हांव सुरवात करता सोतेरबाब तुमचे कडेन. सोतेरबाब, म्हाका एक सांगात, पंचायत इलेक्शन फुडें वचपाक खातीर जें पळय कितें वातावरण आसा तें वातावरण खरें? म्हणजे ओबीसी कोटा, सुप्रीम कोर्टान डिसिजन दिलां म्हणटात की ओबीसी कोटा तुमी पयलीं तयार करात आनी मागीर पंचायत हें करात, काय फकत एक निमित्त? पंचायत इलेक्शन सरकार वेळेर टायमार कित्याक घेना? सध्या म्हाका दिसता एक पॉवरफूल सरकार जो आसा, जो म्हणटात तो सध्या नर्वस जाला. कित्याक 1994 सावन जे पंचायत राज एक्ट स्थापन जाले आफ्टर 73rd अमेंडमेंट, ते मेरेच्यान तेंच्यांनी जो कॉन्स्टिट्युशनल प्रोविजन जो आसलो, आर्टिकल 243K, इलेक्शन्स ऑफ द पंचायत कोणें करच्यो, हे तेंच्यांनी बिलकूल मानूंक नासले. स्टेट इलेक्शन कमिशन हेंच्यांनी घडली, पुणून सगळो पावर डायरेक्टराच्या हातीन दवरलो आनी स्टेट इलेक्शन कमिशनाक फक्त वोटींग करपाचें आनी कावंटींग करपाचें काम दिलें. आनी जे मेरेन कोर्टान इंटरवेन्शन जावंक ना फाटल्या म्युनिसिपल इलेक्शनाक, ते मेरेन सावन मजा करतालो सरकार. आनी आतां सरकार स्टंप जाल्लो आसा, कित्याक सुप्रीम कोर्टान सुद्दां तेंचेर बडी मारलेली आसा आनी रिमार्क्स आसा की हेंच्यांनी कॉन्स्टिट्युशन मानून घेवना म्हणून. सो आतां ते सरकार घुस्पल्लो आसा आनी ती गेम कशी परत घुंडोवपाची आनी आपल्या हातून फेवरान करपाची, कशी मॅनिपुलेट करपाची, ही सद्या ते आतां तयारी करता. सो दे आर बिडींग फॉर टायम. तांकां टायम जाय. एक सांग म्हाका की अशे तरेचे पंचायत इलेक्शन घेवप, फुडें धुकलप, हो जो पळय निर्णय आसा न्ही, तो पंचायत मेंबर्स आसतात, कांय जाण एटलिस्ट एक्सपर्ट आसतात, तांचे कडेन चर्चा बिर्चा अशें फाटल्या कांय काळान जाल्या? ना, कांयच जावंक ना. सरकार हॅज नेवर कन्सल्टेड इन द पास्ट. म्हाका दिसता हे प्रॉब्लम कित्याक जाला, पयलीं जानेवारी म्हयन्यांत इलेक्शनां जाताले. And it's to happen say 2002 जालें इलेक्शन जानेवारी. पुणून 2002 suddenly after the election in the month of March, assembly was dissolved, if you will remember, by the then CM Mr. Manohar Parrikar, prematurely dissolved. Yes. Okay, and since that time the elections started clashing with the assembly elections. Always it was held 2 years before, so there was no problem. So in 2007 when the elections came close to the assembly elections, you know, the government also started getting nervous, and then this whole thing of postponing the elections to after elections. Okay. After assembly elections. After assembly elections, this what you call that procedure started, and since then it has been it went to month of May. Okay. So that is how. So every government, so the process in 2012 even, the previous government that was going in for the assembly election, the incumbent government that was there, prepared everything, delimitation and everything, and in March they lost the election, and the new government that came overnight manipulated all those delimitations to its own favor and conducted the elections in 2012. We had protested that time vehemently that this cannot be, and that time we had said that this all these powers should be given to the state election commission. If free and fair elections जावचे जाल्यार it cannot be held by a government bureaucrat sitting there and deciding what should be done. सोदेरबाब, हांव अशें म्हणटा, पॉलिटिक्स अपार्ट, बीजेपी काँग्रेस ते झगडत उरतले, पूण हांव जाणा त्या प्रमाण पंचायत मेंबर्स, सरपंचस आनी एक्सपर्ट्स वर कन्सर्न अबाउट पंचायत, ताणें एक ऑर्गनायजेशन केल्ली न्ही की काम करपाक पंचायती संदर्भात सरकारची इंटरफियरन्स आसचें न्ही, तांकां चड पावर आसचें.
ती ऑर्गनायझेशन आतां खंय गेली? अनफॉर्च्युनेटली कितें ही ऑर्गनायझेशनां दोन आहा, नॉर्थ गोवा आनी सावथ गोवा पंचायत कितें तरी आसा, ते संघटना आसा, ऑल ऑफ सरपंचास एंड पंचायत मेंबर्स, इफ आय एम नॉट मिस्टेकन. एंड ही ऑर्गनायझेशनां, दॅट इज द प्रॉब्लम. दीज ऑर्गनायझेशन्स आर ओनली फायटींग इन द होल इंटरेस्ट ऑफ गेटिंग पॉवर. They are not going to the root and strengthening the Panchayat institution as a whole. Yes. Unfortunately, all the noise the Gram Sabha, जे आवाज आमी पळयता ग्राम सभेचो, वो बेश्टो खोदळ भायल्या भायर जाता, कोणूच मुळाक वचना आनी कशे भाशेन आमी पंचायत स्ट्रॉंग करतले हेचे वयर कांय ना. एवरीवन इज ट्रायंग टू ग्रॅब पावर एंड these are all power games. So even Gram Sabha is dragged into this whole game of, in the name of strengthening powers, people's power म्हणून लोकांक फुलयता. It's only grabbing power. One group is trying to grab power by using the people. That's all. Nobody is attacking the system of the Panchayati Raj and putting a strong foundation of it in Goa. Devolution म्हणल्यार जावंकूच ना, हेचेर कोण जाप करिना, आनी there is no full force. And so there is no Gram Sabha union as such in this state. And that is the misfortune. सो हांव तेंच विचारता की पंचायत सिस्टम तुवें म्हणली घट करपा खातीर कितें करपाक जाय? आतां पावर्स आहा ऑलरेडी, की अकॉर्डिंग टू द कॉन्स्टिट्युशनल अमेंडमेंट्स, 73rd अमेंडमेंट, ताका पावर दिल्यात, पूण ते पावर्स इम्प्लिमेंट गव्हर्मेंट करना, ते मागीर काँग्रेस आसूं किंवा BJP आसूं. सो हाजे संदर्भात एक आवाज उठोवप, हाजे संदर्भात एक संघटीत एक कितें तरी ऑर्गनायझेशन तयार जावप, केस बिल्ड करूंक जाय. एंड दीस वील ऑल्सो रिक्वायर अ कोर्ट इंटरवेंशन अगेन, अदरवायज हे जाग्यार पडपाचे ना लोक. एक्झॅक्टली. बिकॉज आतां ते कितें करता, डेव्होल्युशन ऑफ पावर्स म्हळ्यार दे गिव कन्सल्टेटिव्ह पावर्स, deliberative powers, financial power आपल्या हातीन दवरता. ओके, डेव्होल्युशन ऑफ पावर्स म्हणजे 3 F's, फंक्शन, फायनान्स एंड फंक्शनरीज. ऑल दीस शूड कम अंडर द पंचायत. हे कितें करता, फायनान्स आपल्या हातीन दवरता कितें, आनी फंक्शनरीज पंचायतीच्या हातीन दवरता, अशी कामां करून. सो वर्दुकरे पावर वद्दा आपल्या हातीन दवरता, आनी फायनान्स तुज्या हातीन दवरलो म्हणून मागीर म्हाका सांग, लास्ट इयर देर वॉज ए रिपोर्ट सबमिटेड टू द सेंट्रल गव्हर्मेंट सेइंग that the Goa is the only state in India that has not empowered panchayats and gram sabhas. So this is something serious. It is serious. In a 84% literate state, this is a shame. I will tell you, Himachal, Karnataka, Kerala and Sikkim, these are the not big states, somewhat small state, they have also empowered. This is a shame on every Goan. Okay, that they have not taken this whole Panchayat 73rd and 74th amendment, and they elect such governments that suppress them only. This is a shame on Goans actually. पण म्हाका हांव तुका आनी एक क्वेश्चन विचारता. मोविन गुदिनो सेस पंचायतीक पावर जर काडून दिले, आतां पावर खूब आहा, हेल्थ, एज्युकेशन, फॅमिली वेलफेअर, रेन रिफॉर्म्स, एग्रीकल्चर, असेंब्ली कडेन कितें उरतलें काय म्हणटा? Assembly only legislative powers. You all legislate. Why you all have to come and do the work of governance? Yes. Okay. The whole thing was that people see, the more people govern, they know what they want. Yes. Today, some people, the MLA sits and decides what the people should like and what the people should dislike. That cannot be. Okay. Yes. पूण मागीर एक सस्टेन्ड आवाज कित्याक उठना? तूं केन्नाय पेपरांनी बरयता, पूण एक सस्टेन आवाज उठपा जाय की पंचायतीक काबार करपाचो सारको हेतू पुरस्सर प्रयत्न गोंयांत जाता. ताजो आवाज फकत गोंयांत न्ही, दिल्ली मेरेन पावपा जाय. See, because there is a whole lobby, a cartel. See, you have to understand the land cartel and power cartel that is operating in this state. Yes. Okay, and they are not allowing people to what you call that come together. Correct. Okay, so they also catch hold of panchayat, you say? ते पंचायतीकय धरतात. पंचायतीक धरता म्हणटा पळय, आतां जे बिल्डर लॉबी जे आसा न्हू, they didn't want the panchayats to have the final say on giving construction license and all. So in 2010, in the name of anti-regional plan, very systematically they formed new land zoning and construction regulations, removed the powers of the panchayat. So now the file first goes to TCP, okay, and after getting all the technical clearances comes to Panchayat. Then when Panchayat says I'm not giving because of so and so reason, they go in appeal before the director of Panchayat. Director asks the Panchayat over that, are you the technically competent person? When TCP has given, why are you objecting? So strike down this, give them. Okay.
why is a technically competent person not kept in the BDO's office in every district? Why has the file to go for TCP? When it is coming to the Panchayat, let it come to the technical officer of the Panchayat, or you keep in the Zilla Panchayat. See, every government department should have had its nodal officer in the Zilla Panchayat. So whatever files and all come to the Panchayat which require government department clearance, they should go to the Zilla Panchayat, get rectified there, whatever it is, and then sent back to the Panchayat. Yes. Okay. Why is a separate body like the TCP controlling the Panchayats? Yes, you are right. But another thing, very pertinent question, Sudhir Babu, तो असो की पंचायती जाल्यात सध्या भ्रष्टाचाराचे कुरण. तूं म्हाका एक गोंयची आय कॅन गिव यू नंबर ऑफ एग्जाम्पल्स इन महाराष्ट्र कर्नाटका जे पंचायती बऱ्यो काम करतात सामकी दे हॅव बिकम ए मॉडेल रोल मॉडेल बरें क्लीन दवरप दुयेंसां काबार करप हेल्थ वायज बरें काम रुरल डेव्हलपमेंटान एग्रीकल्चरान ताणें इतलें बरें काम केलां स्पेशली इन महाराष्ट्रा. एक म्हाका गोंयची पंचायत दाखय आमचे इतले आतां दर्यावेळो आसात बोरशे हायकोर्ट डेली तांकां चाबूक मारता. सो तुमी एका अर्दान तुमी पंचायतीक पावर दी म्हणटात दुसऱ्या अर्दान पंचायती करप्ट जायतात सगळे वायट पॉलिटिशियन पंचायतीन जिखून येतात. सो तांकां पावर दिवचे परस TCP कडेन पावर आसप बरें कारण ते एक्सपर्ट बसले अशें म्हणटात. सगळे पयले सुवातेर तूं म्हाका सांग कोण MLA नॉन करप्ट आसा पळय आतां पब्लीक समोर तेंचें करप्शन येना जे मिनिस्टर तूं मंत्री किंवा आमदार करप्ट म्हणून पंचायत करप्ट जाय नो सी करप्शन इज नॉट ओनली इन पंचायतीचे करप्शन हायलायट करतात. वॉट अबाउट द गव्हर्मेंट डिपार्टमेंट? सो वाय आर नॉट स्क्रॅपिंग द गव्हर्मेंट डिपार्टमेंट्स विच आर करप्ट? Scrap TCP, which is the biggest. Now the present minister only is unearthing all the frauds, no? Yes. So you scrap those bodies, no? Yes. You are nicely saying Panchayat corrupt, म्हणून तुम्ही Panchayat. What about the other departments that are corrupt? Scrap them also. No, but see, this is not, Take out this their is powers. not fair. Sudhir Babu, हांव कितें म्हणटा की ओके आमी दोगूय जाण जर्नलिस्टूय बी सो आमी तूं काय पॉलिटिशियन न्ही. म्हाका तुका विचारपा येता अशें की पंचायतीन भितर बरे लोक येवचे बरे लोक आयले की ऑटोमॅटीक एक प्रेशर ग्रूप तयार जाता एक कित तरी एक सत्सद विवेक बुद्धीचो एक आवाज तयार जाता. ते कांयच काम करना फकत ते डेव्हलपमेंट पयशे खावप थिंगा. एक्झॅक्टली पंचायतीन सी जायते पावटी फर्स्ट इन द पास्ट एवरी MLA फर्स्ट केम फ्रॉम द पंचायत. सो पंचायत वॉज लायक द लर्निंग स्कूल करेक्ट फॉर गव्हर्नन्स. करेक्ट. ओके आता कितें जाला इतले एम्बिशियस लोक जाल्ले आसा करोडपती चड झाल्या. एवरीवन वॉन्ट्स टू बिकम MLA. करेक्ट. एवरीवन कॅनॉट बिकम MLA बिकॉज देर आर जस्ट 40 seats. ओके सो द रिमेनिंग 120-180 frustrated candidates then start dancing in पंचायत. ओके एंड देन थंयच्यान तो खोदळ जाता सगळो. ओके दुसरें म्हळ्यार MLAचे जे इलेक्ट जाता पळय तेंचे दलालूय पळय आसा ते पंचायतीन निवडून ते सगळे नेटवर्क आसा. इट हॅज टू क्लिक. इफ द पंचायत डजंट क्लिक इन द करप्शन नो then everything in Goa will fall. So you have to have the systems in place. Correct. A corrupt officer in one department in Panchayat. So they setting केल्ले आहा सगळे. सो आतां आमी चर्चा करत आसतना प्रेमानंद मामरे आमकां आनी एक तुका सांगता की लोकांक संवय जाल्ली आसा इलिगल. प्रेमानंद मामरे आमकां झुमाचेर जॉईन जाल्ले आसात. प्रेमानंद बाब तुमकां हांव येवकार दिता आमच्या कार्यावळीन. प्रेमानंद बाब म्हाका तुमकां प्रश्न तोच विचारताले आमी की पंचायतीक सामको डिसरिगार्ड पंचायतीक कोण व्हॅल्यू दिना कोर्ट बडयो मारता एसेंब्ली तांकां म्हत्व दिना सरकार तांचे खातीर कांयच करना सरकार वयल्यान इलेक्शन केन्ना जावचें तें सुद्दां आपूण ठरयता. आनी पंचायतीची पळय जी कितें तत्व आसा भारतीय लोकशायेन तें इबाडपाचो प्रयत्न कोणूय येवं पयलीं काँग्रेसीन केलें आतां BJP करता. खंयच्याच एसेंब्लीक किंवा खंयच्याच सरकाराक पंचायती बरे भशेन चलच्यो अशें दिसनात. तुमचें कितें मत हाजेर? पंचायतीचे जे सेवेंथ अमेंडमेंट पळय कॉन्स्टिट्युशनान जाल्लो तातूंत प्रोविजन येता आयकूंक? हय आयकूं येता उलयत रावत तुमी. म्हाका पर्सनली ह्या हातून भाग घेवपाक खूब बरें दिसतलें आसलें पण लेट जरा कळयलें. तरी बी पंचायतीचे जे कॉन्स्टिट्युशनल अमेंडमेंट घटनेन जी दुरुस्ती पळय केल्ली हय ती इतल्या खातीर एक ताजो एक उद्देश आशिल्लो की
भारतान सगळीकडे पंचायतीची इलेक्शनां वेळच्या वेळा जायनाशिल्ली आणि मुदती भितर आता जे प्रोविजन पळय आसले की ह्या मुदत संपचे पयलीं इलेक्शन जावपाक जाय. बरोबर. हो एक ताजो हेतू आसलो आणि अशा प्रकारचे प्रोविजन केले. पण त्याच बरोबर आनी एक प्रोविजन असे आसा की जर कसल्या कारणाक लागून जर पंचायती डिसॉल्व करच्यो पडल्यो हय जाल्यार 6 म्हयन्या भितर इलेक्शन जावपाक जाय. बरोबर. आणि म्हाका दिसता गोंयान म्हणजे हो नवो कायदो लागल्या नंतर हाजे पयली एकदा अशेंच इलेक्शन 5 वर्सांचे फुडें पोस्टपोन केल्ले. बरोबर. आणि 2007 आदल्या सरकारान एक अमेंडमेंट करून रिसोल्युशन केल्या बरोबर हे जर घेवपाक जाली ना, इलेक्शन जर घेवपाक जाले ना 5 वर्साच्या हातून हय जाल्यार एक प्रोविजन केल्ले हाजे एडमिनिस्ट्रेटर अपॉइंट करपाचे. बरोबर. आणि यावेळी पहिले पूर्वीच्या सरकारच्या हातूनही एकदा इलेक्शन पळय आसा ते पोस्टपोन जाला अशेंच. सो त्यामुळे ही काय पहिली वेळ नाही. म्हाका एक सांगात, आता इलेक्शन कारण पळय आसा ते जे हॅलो प्रेमानंद बाब, म्हाका एक सांगात, इलेक्शन पोस्टपोन करपाचो निर्णय घेवप कोणें? राज्य सरकार काय स्टेट इलेक्शन कमिशन? इलेक्शन पोस्टपोन करपाचो निर्णय कोणें घेवप अशें तुमकां दिसता? राज्य सरकार काय स्टेट इलेक्शन कमिशन? ना सरकार, कारण इलेक्शन कमिशन पळय आसा ताजे जे काम पळय आसा ते इलेक्शन घेवपाचे. पण इलेक्शन केन्ना दवरपाचे म्हाका दिसना इलेक्शन कमिशनाक ताजो. एकदा सरकारान निर्णय घेतलो की इलेक्शन घेवया म्हणटकच तेन्ना ताजे डेट ठरवपाचो जो ह्या आसा तो अधिकार इलेक्शन कमिशनाक आसा. म्हाका दिसना इलेक्शन 5 वर्सांनी घेवपाकूच जाय म्हणजे अशे मुदती भितर घेवपाक जाय थंय इलेक्शन कमिशनाचो रोल ना, थंय सरकारचो रोल. न्ही, कारण कितें आसा हाजे पयलीं सुद्दां सरकारान जिल्ला कोविडाच्या हाका लागून जिल्हा पंचायतीचे इलेक्शन पोस्टपोन केल्या. न्ही, हाजे पयलीं म्युनिसिपालिटी फाटल्या सरकारान पंचायतीचे इलेक्शनां पोस्टपोन केल्या म्हणून ती इलेक्शनां पावसांत पडली. नाल्यार एक्चुअली ती पयली जेन्ना सुरू जाली नवो कायदो तेन्ना ती अशी पावसांत नासली, जुनाच्या म्हयन्यान पडूंक नाशिल्ली. आदल्या एका सरकारान केन्ना तरी ती पोस्टपोन केली. न्ही, हाजे पयलीं 2007 प्रेमानंद बाब आयकून घेयात, हाजे पयलीं हायकोर्टान गोंयच्या हायकोर्टान आनी सुप्रीम कोर्टानय डिसिजन दिला की इलेक्शना संदर्भातलो निर्णय तारीख धरून ते फुडें धुकलप काय ना, हाजो निर्णय स्टेट इलेक्शन कमिशनान घेवप. इतलेंच न्ही, काल स्टेट इलेक्शन कमिशनान सांगलां की ओबीसी रिजर्वेशना खातीर रावपाची गरज ना, तुमी इलेक्शन घेयात. तुका कितें दिसता? काल स्टेट इलेक्शन कमिशनान क्लियर केलां की तांणी सांगिल्ल्याचे गोंयच्या वर्तमानपत्रांनी छापून आयलां की ओबीसी कोटा किंवा त्या संदर्भातलें रिजर्वेशन हाका रावपाची गरज ना, तुमी इलेक्शन वेळार घेयात. कारण ऑलरेडी टर्म सोंपता, 19 जूनाक सोंपता आनी 4 जूनाक त्यो जावच्यो अशे तरेचो एक विचार चलतालो. हो डेट कोण डिक्लेअर करतलो हाचो पळय जे हें आसता आर्टिकल 243K election to the Panchayat, constitutional article जो आसा, the superintendence, direction and control of the preparation of electoral rolls for and the conduct of all elections to the Panchayats shall be vested in a state election commission consisting of a state election commissioner to be appointed by the governor. सरकाराक हितून कांय तातूंत भितर अशें खंय म्हणलां की सरकार आतां म्हणटा ओबीसी कंडक्ट, द डेट ऑल्सो कम्स इन द कंडक्ट. ओके, इट्स नॉट फॉर द सेइंग the state government will intimate a state election commission that on so and so day the panchayat period is ending. Then the process is to be taken by the state election commission. No more the sarkar should interfere in that. Correct. Then only it's free and fair. इशू कित्याक निर्माण जालो? इशू निर्माण जालो महाराष्ट्रान भितर सुप्रीम कोर्टाचो डिसिजन लागू जाता काय कितें की ओबीसी कोटा तुमी दवरात आनी मागीर इलेक्शन घेयात. Why is the government bothered about that? The state election commission should be bothered about that, because tomorrow the state election commission will have to answer the court, no? Yes. So if the state election commissioner has got his own legal advisors who says go ahead, yes, well and good.
Why is the government nervous? Why is the government bothered? मामरे बाब तुमकां ह्याच विशयाचेर म्हाका विचारन दिसता ओबीसी कोटा दवरून इलेक्शन घेवप तुमकां बरोबर दिसता काय स्टेट इलेक्शन कमिशन म्हणटा की ओबीसी कोटाची गरज ना तुमी आतां वेळेर इलेक्शन घेयात. म्हाका म्हज्या स्वताच्या हें आसा की त्या इलेक्शन घेवचे काय ना घेवचे एकदा घेवचे म्हणून सरकारान ठरयलें की ना बरोबर डेट्स ठरोवपाचें जे काम आनी ताचो सगळो कंडक्ट हाजो पावर इलेक्शन कमिशनाक. व्हेरी नायस ऑफ यू गुड. इलेक्शन कारण फाटीं सुद्दां जेन्ना जिल्हा पंचायती इलेक्शन कोविडा लागून हे केले तर सरकारान निर्णय घेतलो की फुडें व्हरया म्हणून. बरोबर. सो शेवटी इलेक्शन हो इलेक्शन घेवचे कितें पळय हो कॉन्स्टिट्युशनल हे आनी सरकारचो निर्णय. त्यामुळे इलेक्शन कमिशनाचो रोल फक्त इलेक्शन सरकारान ठरयतकच अमक्या डेटीचेर घेवचे ताचो प्रोसिजर आणि सगळे कंडक्ट ते करप इलेक्शन कमिशनाचो. त्यामुळे असे जे एक्झिक्युटिव्ह निर्णय पळय असतात ते म्हाका दिसता सरकारानूच घेवपाचे. ओके ना पूण ताणें दोनूय भशेन म्हणलें दिसून तुका सरकाराक दोन पयलीं मामरोबाब म्हणटालो की तारखो ठरोवपाचो अधिकार हो स्टेट इलेक्शन कमिशनाचो. ताजे नंतर ताणें म्हणलें की ना तारीख ठरोवन दिवची आनी फुडलें ताणें कंडक्ट करचें म्हणून. तूं म्हणटा कायद्या प्रमाण Governor appoints the state election, should appoint the state election commission, not the state government. Yes. Understood? No. So who is the state election commission is what do you call that? Answerable to the governor, not to the state government. That is the whole spirit of conducting a free and fair election. Yes. नाजाल्यार गव्हर्मेंट आपणाक जाय तशें फिक्सिंग करतलो तारीख हे ती आनीक एंड गेमूच जावची ना न्हू. सो म्हाका एक सांगात ज्या पद्दतीन कसलेच पावर ना जिल्हा पंचायतीक पावर ना हे स्टेट इलेक्शन कित्याक घेवन वॉट इज द फायदो कितें. तूं आतां मान्य केलें न्ही की पावरच ना पंचायतीक मागीर करता कितें. खरें म्हणशें आतां जाल्यार पंचायत बी जाल्यार ती रबर स्टॅम्प. इट्स अ एक्सटेंडेड काउंटर ऑफ दी गव्हर्मेंट. आतां पळय चल्लां पळय तें न्हू तितून आमचे ग्रामसभाचे हेंच ना. आमी कितें ती ग्रामसभा बेश्टी फॉर्मेलिटी जाता आनी ते सगळ्या मिनट्सांक सुद्दां रिस्पेक्ट ना. जे रेजोल्युशन्स घेता ताका रिस्पेक्ट ना. जाय ते MLA जाय ते करता पंचायत मेंबर जाय ते करता. सद्या जी परिस्थितीन चल्लेली आसा न्हू इट इज totally against the letter and spirit of the 73rd amendment what is going on. Exactly. Unfortunately in an 84% literate state we talk big but आमच्यान ती हे सादें लोकल गव्हर्नन्स आमचे फेलियर आसा. आमी स्टेट गव्हर्मेंटाक कंट्रोल करूंक सोदता सेंट्रल गव्हर्मेंटाक कंट्रोल करूंक सोदता. आमचे पयले विलेज पंचायतूच आमकां एक गजाल सुधीर बाब तुका म्हजो लास्ट क्वेश्चन वतोच की कोणीय गव्हर्मेंट येवं पंचायतीक पावर दिवचे नात. कोणीय गव्हर्मेंट येवं आमच्या ल्हान राज्यां भितर जिल्हा पंचायतीक दिवचे नात. मागीर तशें जाल्यार ते पंचायतीचेर फॉर्मेशन करून खर्च करप कित्याक. ना see this is all part of the 5-year planning commissions what they had recommended years back. Yes. समजले न्हू. if you really want to see the development reaching to the people and making and reaching the right place, then the people will have to be involved in governance. And this was the whole spirit of the 73rd 74th constitution amendment which was recommended by election commission the finance commissions of those times, planning commissions. Exactly. Okay, so otherwise we were seeing that so much of pilferage of funds was taking place in some places. What do you call that, things were not reaching to the poor people. So now since we know what is good for our village, we are in a better position to advise the Panchayat, and Panchayat is in a better position to advise the government. Baba, we want this scheme. You know, we don't want this scheme. Now, union government makes some scheme. The party in power there sends a party in the state. No, implement the scheme. You know, and whether it is required or not, it is dumped on the Panchayat. Because the political party in power wants to show that we have done our scheme. Yes. सुधीर बाब तूं ह्या कार्यावळीन आयलो तूं बरे तरेन चर्चा केली. प्रेमानंद मांबरे तेय आमच्या कार्यावळीन पार्टिसिपेट जाले पूण तांचे कडेन आवाज आमकां सारको येनाशिल्लो आनी आमचोय प्रश्न ताका सारको कळनाशिल्लो. सो तरी आसतना फुडल्या वेळार जेन्ना चर्चा जातले प्रेमानंद मांबरे बाबांनी आमच्या स्टुडियोन येवचो अशें हांव तांकां विनंती करतां. पूण मांबरे बाब तुमी आमच्या कार्यावळीन वांटेकार जाले हांव तुमकांय धन्यवाद दितां. प्रश्न आसतो गोंयच्यो पंचायती एक ल्हान राज्यान
ती 3 टायर सिस्टम आमी तयार केला. तातूंत भितर पंचायती इतल्यो ल्हान जातात की तांकां पावर दिवपाक कोणाकच नाकासतात. काँग्रेस आसूं, BJP आसूं किंवा फाल्यां खंयचीय पार्टी आयली जाल्यार पंचायतीक योग्य पावर दितले काय कितें हो एक सदांच प्रश्न आसा. आनी आमदार 40 तातूंत भितर 12 मंत्री तांकांच पावर इतलो जाय ताणें इतलो ओडून घेतला की तांकां आनी आपल्या हातांतले पावर सकयल दिल्ले नाका आसतात. तातूंतल्यानूच हें अशें इलेक्शन जावचें काय ना, इलेक्शन पोस्टपोन जातलें, इलेक्शन केन्ना घेवचें हेय निर्णय राज्य विधानसभा घेता, सरकार घेता. आनी ताका लागून जाता अशें की योग्य तुमी म्हणटा तशें बरे तरेन ज्यो स्किमी आसतात, अर्थीक जे पळय विकासाच्यो पळय जे येवजणी आसतात त्यो सकयले मनशा कडेन पावपा खातीर जी पंचायत आसा त्या पंचायतीक रोल उरना, पंचायतीक भुमिका उरना. आनी पंचायतीक पळय जें काम खरें करपाचें आसा तें गोंयांत कितें जाता ताका लागून हांवें तुमकां प्रश्न विचारिल्लो की पंचायती ह्या सगळ्या 3 टायर सिस्टमान पंचायती जाय काय कितें हो प्रश्न आयला. आनी तातूंतल्यानूच आज आमी पंचायती इलेक्शन पोस्टपोन जावप योग्य काय अयोग्य ह्या विशयाचेर चर्चा केल्या. म्हाका दिसता अशें लोकांनी ह्या संदर्भान विचार करपाचो आसा. लोकशाय आमी म्हणटात विधानसभा इलेक्शन जातकीर हो जो पळय कितें पावर आनी लोकशायेचे पळय जे अधिकार तो सामान्य मनशां मेरेन पावपाचो पळय जो प्रश्न आसा तो ह्या अशा इलेक्शनाक लागून परत एकदां चर्चेक येता. म्हाका दिसता ह्या अशा विशयाचेर लोकांनी चर्चा करपाची गरज आसा. सरकाराचेर एक दबाव गट येवपाक गरज आसा. आनी पंचायत आनी जिल्हा पंचायत हांची एक संघटना बरे तरेन जावन तांचो एक दबाव सरकाराचेर आसप चड गरजेचो आसा. आनी पंचायत इलेक्शन फुडें वचपाची जी पळय कितें प्रक्रिया सुरू जाल्या ताका लागून हो प्रश्न चड इल्लो लोकां मुखार आयिल्लो आसा. इतल्यान आमी ही कार्यावळ सोंपयतात. तुमी पळयत रावात गोमंतक TV.